आसता थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज हांव तुमच्या सांगाता नियाळूंक आशेता जुवांवची शुभ वार्ता अध्याय 3 वळ 16 आनी हें देवाचें उतार अशें आमकां सांगता। देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो। कोण ताका सत मानता ताणें नाश जायनाये बगर सासनीक जिवीत जोडिसात। ह्या देवाच्या उतरांत 4 भाग आसात। पयलो भाग जावन आसा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो हें नियाळूंक आमी प्रयत्न करया। देवान हो संवसार रचलो हें आमकां उत्पत्ती ग्रंथांत बरयलेलें आसा आनी देवान रचलेलो हो संवसार सोबीत म्हूण ताका दिसलो आनी देवान संवसारांत सगळ्यो वस्तू रचणेक हाडल्यो आनीक रचनेची अतीम उत्तम ह्या मुकूट ह्या शेवट जावन मनशाक रचलो आनी ह्या मनशाचो देवान मोग केलो। देखून देवाच्या सळावळींत इश्टागतींत आनी मोगांत मनीस जियोन आसलो। ह्याच मनशान देवाच्या ह्या मोगाक अनुपकारी जाल्ल्या वरवीं दुसरो वांटो मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां ह्या देवाच्या उतरांत पावयताली सांगून, देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर ओपून दिलो। वय देवाच्या ह्या मोगाक मनीस अनुपकारी जालो, देवा थावन पयस सरलो आनी अशें जाल्ल्या वरवीं देवानच ह्या पडलेल्या मनशाक उबारच्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडचो पडलो। होच तो जेसू क्रिस्त जाका आमी आमचो सोडवणदार म्हूण मानता आनी देवाच्या मोगान आनी पेलेच्या मोगान तो आमच्या खातीर मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो। पडलेल्या आमच्या सैमाक परतून देवा थंय उबारूंक आनी देवाच्या मोगांत आमकां परतून एक करूंक हें ताणें आमच्या खातीर कस्तक सोसून कुर्सार मरून हो मोग आमकां दाखयला। त्याच खातीर फिलिपकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावल आमकां देवान आमचो मोग केल्या वरवीं आपल्या पुताक धाडल्या वरवीं आनी देवाच्या कुशीक हो ताचो पूत जेसू क्रिस्त खाल जाल्ल्या वरवीं देवान ताका अति उंच उबारला म्हूण सांगता आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलां म्हणटा। आनी तोच सांत पावल आमकां परतून सांगून देवाची कुशी जावन आसा ही म्हणटा बागवा जाय म्हूण हर एक दिंबी ताच्या नांवांक आनी जोडी जाय म्हूण आमी सोडवण जेसूच्या नांवान। हो जेसू क्रिस्त देवाचो पूत आमकां देवाच्या मोगांत एक करूंक पावला। तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां देवान ताच्या मोगाच्या पुताक दिवन ताच्या मुखांतर आमची सोडवण करन आमकां आज सोडयला जाल्यार ह्या जेसूच्या नांवाचेर बरवसून आमी हर एकल्यांनी आमची सोडवण जोडूंक आसा आनी ही सोडवण जेसू क्रिस्ता वरवीं मात्र आमकां फावो जाता। देखून ही तिसरी संगत आमी कोणेंच नाश जायना जावच्या खातीर देवान आपल्या पुताक धाडून आमची सोडवण केल्या। आज मनीस आपल्याच कुशेक लागून आपल्याच स्वार्थाक लागून
आपल्याच चिंतपाक लागून जायत्या रितींनी हे सोडवणीचो फळ आपल्या जिवितांत फळादीक करूंक सकूंक ना. तो फळादीक करूंक सकूंक जाय जाल्यार मनशान हांवें आनी तुमी जेजू क्रिस्ताचेर अखंड पातयेणेन अखंड भावार्थान आमी जियोंक आसा. पेद्रून जेजूक दिल्ली जाप, तूं क्रिस्त जिवन देवाचो पूत. आनी ह्या जापेक जेजून ताका सांगलें, खंयच्या मनशान तुका हें कळीत केल्लें न्हय बगर म्हज्या बापाच्या प्रेरक आत्म्यान. हेच जेजू क्रिस्तान आमकां हर एकल्याक म्हळा, म्हजो मोग तुमकां आसात जाल्यार म्हजे उतार तुमी पाळटल्यात म्हूण. आनी जो कोण म्हजे उतार पाळटा बाप ताचो मोग करता म्हूण ताणें सांगलें आसा. अशें जावन बापाच्या मोगांत क्रिस्ताच्या मोगांत आमी हर एकल्यांनी आमचें दिसपट्टें जिवीत एक करूंक आसा. आनी हांगा थावन सोडुण्याच्या वाटेर चलोवन जेजून आमकां बासयल्लो तो मुकूट आमी हर एकल्यांनी जोडूंक आसा. ह्या खातीर सांत पावलूच आमकां सांगता आनी म्हणटा, म्हजी धांव हांव धांवला, म्हजें झूज हांव झुजलां, आनीक आतां म्हाका मेळूंक आसचो मुकूट हांव जोडून घेवच्याक राखून आसा म्हूण. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जिवीत कोणा वरवीं जियोंक आशेतात. ह्या संवसारांत संवसाराच्या वस्तूक लागून, ताच्या आकर्शणाक लागून ताणें आमकां हें जिवीत जियोंक सांगूंक ना. बगर म्हज्या उतराचेर तुमी पातयेवन हें जिवीत सारतात जाल्यार खंडीत जावन आमी जिविताक पावतल्यात म्हणून ताणें आमकां सांगलें आसा. आनी जेजू क्रिस्तान बापाचो मोग आमचे थंय वांटून घेतल्या बरी आमी क्रिस्ताच्या मोगांत आसून हो मोग एकामेका थंय वांटून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नामी.